घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 या सकाळीच्या वेळा जण एकल्यांक देवाची उतरां आमकां म्हणटा. सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात पण संसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. तुमचे दूख संतोषान बदलतले. तुमचे दूख संतोषान बदलतले. या सकाळी आयच्या दिसा तुमचे दूख जाण एकल्याचे संतोषान बदलतले. कित्याक आम्ही जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आसा. ताचो बर्थडे तो आमकां मेळोंक येता आसा. हर एका दिसा तो आमकां मेळटा आसा आमच्या सांगाता रावता आसा. आनीक वर कुशालकायेची खबर कित्याक आमी ताच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आज देवाची उतर म्हणटा की पण तुमचे दूख आज संतोषान बदलतले. म्हज्या मोगाचे न्हू एका मागण्याच्या पयलेच हांव एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. परच्या दिसा एका भयणीन म्हाका सांगलें एक घडीत ब्रदर आमी हे क्रिसमस सांगाता मेळून करचे म्हणून आपुरबायन सगळे तयारी केली. सडनली पोर एक टेस्टाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणलो कॅन्सर म्हणून. आमी निराश जाला. दोळ्यांत दुकां गळोन येते आसा. हुस्कान हुस्कान रडोन आसा ती. आमी निराश जाल्या. ब्रदर आज त्याच दिसा परत टेस्ट आसात. कितें करचें म्हूण कळीत ना. हांवें इतलेंच म्हणलें. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 आज तुज्यो देवाची उतर म्हणून सतत हांव तुमकां सांगता पण तुमी सुस्कान सुस्कान रडटल्यात. ही पण सुस्कान सुस्कान रडोन आसली. इतलेंच हांवें म्हणलें. तोच जेजू तुज्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काडटलो. मात्र न्हय की आज म्हणटा कितें म्हळ्यार पण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. भिया नाका. म्हणलें कॅन्सर म्हणल्या तक्षण कांय जावंकचें ना कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. हर एक दिसा तो तुजे झुजतालो. जफानिया 3:17 तुज्या तो झुजतालो. तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. तो तुजो आदार जावन आसा. तोच जेजू आज तुमकां समाधानान भरतलो. बाय सगळे तयार आहे कांय जायना. भिया नाका. डॉक्टरा वयचे वच हॉस्पिटला वयचे वच परतून घरा कितें तुज्या भुरग्यांक प्रिपेर करूंक जाय तेय कर. कित्याक तुजी दुकां तो संतोषान बदलतलो.
कित्याक तूं निराश जायनाका. तुका बरो करतलो जेजू जल्म घेते आसा. ताच्या जल्माची तयारी फेस्ताची ताच्या जल्मा दिसाची तयारी दाबाजीन कर, एन्जॉय कर, खुशाल जा. ही पिडा कांयच नाही म्हणशीन. म्हज्या मोगाच्यान परत 2 दिसांनी ती फोन कर म्हाका म्हणा लागली, ब्रदर हांव सगळ्या टेस्टा वेता, मात्र न्ही हर एक ट्रिटमेंट परत तयारी करता आसा. आनी घरांत आमी कुस्वार केला बरो. म्हाका भारी खुशी जाली. कित्याक म्हणल्यार रियली म्हज्या मोगाच्यान देवाचे उतर जिवे आनी करयात. मग तिणें देवाचे उतर जिरोवन घेतले, एक्सेप्ट करून घेतले. तिणें जेजू म्हज्या सांगात आसा. तिचे 2 दिसां पयलीं ती कितें उलयला, 2 दिसां मागीर ती कितें उलयला, सगळो पार्ट जावचो डिफरंट म्हज्या मोगाच्यान. आज सुम्या सांगात खुशाल जाय. त्याच खातीर जेजून म्हणलें ह्या संवसारांत कश्ट, दूख, प्रॉब्लेम्स, पिडा आसा. भियानाकात. हांवें संवसाराचें जैत वेला. जेजू कितें म्हणलें, भियानाकात, हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला. पडतळान म्हणया, भियानाकात, हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला. हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला. ताजे सांगात एन्जॉय करया आमी. कित्याक जैत वेल्लो एकलोच देव तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आकाश सकयल पृथ्वीचे वयर सगळ्या संवसाराचो धनी तो जावन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. 2 दिसां भयणी, 2 दिसां पयले ह्या भयण कितें रडा लागली. आफ्टर 2 days कंप्लिटली चेंज. कित्याक म्हणाली ती म्हणा लागली, त्या दीस हांव देवाचें उतर हांवें म्हज्या काळजांत जिरोवन घेतला. रात दीस देवाचें उतर रिपीट करता. ब्रदर एक वळी तुवें सांगची म्हाका अपुर्बाय जाता. कित्याक म्हळ्यार एकच उतार लाजरसच्या कानाक पडले. लाजरस जीव जावन आयलो जाल्यार त्या सुम्या कितेंच असाध्य म्हणलें ना न्ही गी ब्रदर. आनीक वर्स ती म्हणा लागली, बायबल वर्स म्हाका सांगता आसा ती जेरोमिया चॅप्टर 32 verse 27. ब्रदर तुवें सांगलें उतार हांव सदांच वाचून असो कितल्या म्हयन्यांत हांव ब्रदर आज त्या उतराचेर पूर्ण भावार्थ दवरला. ह्या सकाळच्या वेळा म्हज्या मोगाच्यान देवाच्या उतराचेर पूर्ण भावार्थ दवरया. एन्जॉय करया. सुम्या सांगता नैबेद्यापणान, वायटपणान, अनिस्काळपणान, संवसाराच्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे त्या सुम्या थंय पवित्रपणान, खुशालकाय ताचे थंय आमी एन्जॉय कर. आज म्हणया गी तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावन आज म्हाका विंचून काड म्हणून मोरयेची स्तुती गायनाद्वारे आज म्हणया आमी. तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावन हांव वाट्रेता. तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावंक हांव अत्रेकता. परत एवढे म्हणया तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावंक हांव वाट्रेता. तूं विणे खेळटाना, तूं विणे खेळटाना सरी मोजी स्वरान भरतेली. मधुर नाद तवळ करतेली. तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावं हांव वाट्रेता. आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाच्यान. कित्याक ताणें आमकां हो दीस दिला, ताणें आमकां एक घडी दिला, ताणें आमकां वेळ दिला आनी कश्टांतल्यानी आमकां संतोष पावंक शिकयला त्या सुम्यान. त्या खातीर आज त्या सुम्या अर्घा दिता आसतना ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जानेवारींत म्हजे भयणीचे दिवेचे काजार आसले, पूण म्हाका वचूंकूच जायनासलें. जरी घरच्यांनी पुरा म्हाका उखलून व्हरून तशें काजराक आपोवन कोणान गेलें. आपूण कोणाक गेल्ले त्या वेळा ते काजर आजाप म्हणल्यार ते काजराक आयिल्ले सगळे लोकांक कोरोना आयिल्ली. काजरांतल्यान फाटीं आयिल्ले मागीर आमच्या कुटुंबांक, सयरेदारांक सगळ्यांक कोरोना आयिल्लें. पूण म्हाका आनी म्हजे धिवेक कांयच जावना. देवान आमकां राखून उरलें. पूण त्या वेळार म्हाका उठून भोंवूंक जायनासलें. पूण त्या वेळार ताणें म्हाका ताप आयिल्ले जाल्यार कितें करीत दिसलें. त्या संदर्भाचेर म्हाका देवान राखून उरलें. अर्गांत तुका सोम्या, अर्गांत तुका धन्या. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका 15 वर्सां तेन्ना रोमॅटॉयड आर्थरायटिस आसलें. लास्ट डिसेंबरांत म्हाका चड जावन म्हाका चलूंकूच जायनासलें. हांव बेड्डारच आसलें.
म्हाका ऑपरेशन कररी जे चलचे जाल्यार नाजाल्यार तो चलोवंकूच जायना म्हणून डॉक्टरान सांगलें. मागीर म्हाजे भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें. पूण हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव 1 वर्सांतान वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आसली. इल्लें बरें जावन आयलें. आतां हांव बरी जालां. बरी जालां म्हणल्यार 80% बरी जालां. म्हजें काम सगळें हांवूच करतां. हांव भोंवतां, उठतां, सगळें काम म्हजें काम पुरो हांवूच करतां. जेजू तुका अर्गां सोम्या, अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका सोम्या, दुनिया अर्गां तुका दुनिया. या सकाळीच्या वेळा जण एकले मोरयेचे स्तुती गायन आमी उसार ह्या वेळा लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 तावन 56 पर्यंत सांगता म्हणया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकते संतोषान उठता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक संगतीवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचें नांव आपणा भियेंतारांचेर दया दाखयता तोच काकूट. संततींतल्यान संतते पर्यंत आपल्या बावल्यांत ताणें बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायला. पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवण्यांक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवंक आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताच्या संततीक सदांकाळ. आनी ताच्या संततीक सदांकाळ. हालेलुया. हालेलुया. बरं ते टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजे दुवेची आनी म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हजे दुवेक 10 दीस जावन जोर कोंकली आयली आनी 4 दीस जावन ताप बी आयलो. बट ताप इल्लो रावून आयलो, बट कोंकली कंटिन्युअस आसली. कालची राती जोर आसली ताची कोंकली. मस्त म्हणल्यार मस्त कोंकून आसलें तें उस्वास काडून की ताका कश्ट जावन आसलें तितले कोंकली आसली. हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू म्हजे दुवेक आपोड. जेजू तुका आसा ती जावची कितेंच ना म्हणून हांव मागून आसलीं. जेजू आयची राती ताची कोंकली आतां तूं गूण कर. जेजू तुका आसा जावची कितेंच ना. हांव फाल्यांत साक्ष दिता म्हणून हांवें भास दिली. तशी सक्रामेंताची आराधना हांव रातीन स्टार्ट केल्लें. एक मिनट जातानंत ताची कोंकली रावली. ताचे उपरांत ताणें कोंकली काडून ना म्हटल्यार गॅपार ताणें 1 पिटी 2 पिटी तितल्यान कोंकली काडली, बट कंटिन्युअस जाली कोंकली ताची रावली. जेजून ताका आपडलें. जेजून इतलो व्हडलो अजाप केल्याक हांव अर्गां दितां देवाक. तशेंच तें आज बरें करून स्कुलाक गेलां. मस्त दीस जावन स्कुलाक वचून आसलें तें. आज बरें करून स्कुलाक गेलां. ताका देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हजो घोव संडेचे मिसाक वचूंक तसो नासलो. मिसाक वेची इंट्रस्ट नासलें. फेस्तांच्या मिसाक मात वेतालो सोन संडेच्या मिसाक वचनासलो. हांवें देवा कडेन मागलें, देवा ताका आपोड. देवा तुज्या पांयां तळें येवंक तूं ताका कृपा दी म्हणून हांव मागून आसली. मस्त टायम आतां हांव मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. देवान ताका आपडला. तो संडेच्या मिसाक वेते आसा. इतलो व्हडलो अजाप देवान केल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जेजूस. आय लव यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूर तावन म्हाका मेळिल्ल्या सुबार उपकारांची साक्ष दितां आनी गडाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. हांव सुबार तेंप तावन भाड्याच्या घरांत वस्ती करनासली आनी म्हाका एक स्ವಂತ घर फावो कर देवा म्हणून एक फावटी हांव मागतली, निरंतर मागून आसली. आनी ह्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन घाल्लें आनी सुबार तेंपा उपरांत म्हाका एक देवान स्ವಂತ घर फावो केलां. त्या पासत अर्गां दितां. तशेंच म्हजे दुवेचे ट्रेनींग प्रॅक्टीस आमच्या मंगळुरांत मेळाचें म्हणून मागतली आनी ते उपकारय म्हाका देवान फावो केला. ताची ट्रेनींग प्रॅक्टीसय बरे तरेन संपला आनी अशें सुबार उपकार म्हज्या जिवितांत म्हाका देवान फावो केल्यात. त्या देखून देवाक जावं अर्गां, ओबलाप, स्तुती, वाखणी. तशेंच आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश सर याजकांक आनी सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांच्या वावराचेर मागता.
हे तांचे मिसांव काम सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हण मागता. आज मोठ्या रितीन म्हज्या मगचनू देवाचे उतरां सो आमी अनुभव करया. आज देवाचे तो लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 to 56 आता वाचले गायन कीर्तनांत स्तुती गायनांत एक वर्स हांव तुमच्या मुखार कित्याक 48 कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. ह्या फुडा संतत्यो म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पसंत विचित्र कामां केला. शक्तिवंतान म्हजे पसंत विचित्र कामां केल्या. म्हज्या मोची मोरयेची स्तुती गायन. देवान पळयले मोरयेचे जिवीत आनी कोण एकलो आज यस म्हणटाय म्हूण देव राखून रावलो. कित्याक जेजू क्रिस्ताक सडवंदराक ह्या संवसारात धाडचे खातीर मोरयेचे दिश्ट सदांच त्या देवाचेर कांसून आसले. हर एका वेळार मोरी देवाक खालती जावन चलोन आसली. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा की त्या सुवातेर पळयात तिचे स्तुती गायनांत कित्याक किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. चिरकोळ किरकोळ म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या फावटी ह्या युट्यूबार हांव चिंतून आसता हांव एक किरकोळ कांयच न्ही. तुमी जावं फुडें युट्यूबा पर लांब दिसल्यार बरें दिसता. हांव एक मोठो म्हज्या मोगाचे त्या खातीर हर एका वेळार त्या सुम्याक हांवें पयलो जावं कित्याक म्हळ्यार जे कितें करचें ताणें आमी न्ही कोणाक खंयच्याय वेळार जावं जाल्यार आमी मनशां कोण हिलींग करतात ना. हिलींग्स बरेपण सिर्फ त्या बऱ्या देवा थंय देंवन येता म्हज्या मोगाच्या. कित्याक ताचे गुण बरे तो बरो देव जावन आसा. हांवें आतांच तुमकां टेस्टिमनी सांगली त्या भयणीची जस्ट कॅन्सर म्हणल्या तक्षण ज्या रिपोर्टार तिका पयले तिणें 15 दिसां टेस्ट केले. लास्ट फायनल रिपोर्ट आयलो की तिका कॅन्सर म्हूण आनी सगळी तुटोवन गेली. रडताली तुटली ती. म्हज्या मग देवाचे उतार कशे तिच्या भितर रिगले कशे ते जिवितान काम करून सुरू केले. जायते 6 म्हयन्यातून आमच्या मागणी आयकता. एक पटी कॅन्सर सगळी तुटोवन पडली ती. सकाळी आयकता दनपर आयकता तिणें सांगत आसले कित्याक देवा ही म्हाका पिडा. सदां सकाळी देव तुजें उतर आयकना की दनपर आराधनान बसना की. तिणें एकच म्हणलें जेन्ना ती तुटोवंक सुरू जाली कुडके जावंक सुरू जाली सगळी तिच्या अकंतान ती सांपडल्या वेळा तिणें देवाक इतलेंच म्हणलें तुज्यान साध्य म्हणलें कितें सना जेरोमिया 30-20 तिणेंच म्हाका सांगलें उतार तें. तिणेंच म्हाका सांगलें ब्रदर तुवें सांगलें न्ही की देवाची उतर वाचून हांव सर्वेस पळय सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें साध्य आसा म्हाका कितें साध्य आसा. 2 दिसा उपरांत ती म्हणा लागली एक कुशालकायेच्या आवाजान म्हणा लागली की कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा ब्रदर. म्हाका फुल्ल भरवसो आसा. हांवें 2 दिसां भितर सगळो कुस्वार करून मुगसिला. कित्याक म्हज्या भुरग्यांक एक भारी कुशाल जायची एन्जॉय करचें म्हज्या भुरग्यांनी. कित्याक आमच्या जेजूची जल्माची परब आमच्या जेजूची एक वर्स हांव वर्साक लेख घालचें आमच्या जेजूची. म्हज्या मोगाच्या आमचो जेजू मनशा रूप घेवन देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येवचे एक दाबाची फेस्त जावन आसा. तुम्ही चिंता क्रिसमस हे सिंपल न्ही सडवणदार मनशाचे रूप घेवन येवची. आज त्याच्या जल्माच्या दिसाचे जल्माचो दीस आमी आचरण करता आसतना आमी खुशाल जावंक जाय. कशें गाट्टे पिवन गे न्ही हे पवित्रपणा सगळे करा घरांत मांडावळ दवरा. बरें सोम्याक थंय एक जावन रावा त्या दीस. सोम्याक सांगा सोम्या तुका अर्गा महिमा मनशा कुळा बचाव करूंक तूं ह्या संवसाराक आयलाय. मात्र न्ही तुज्या जल्माच्या दिसाच्या आज फेस्त जल्माच्या दिसा खातीर हांव काळजांतून अर्ग दिता. म्हाका हे भाग तुवें फावो केले कित्याक बाप्तिस्माद्वारी म्हाका क्रिस्ती जिवीत तुवें दिलाय. हालेलुया पळया मोरी म्हणटा की आपूर बायन म्हणटा कित्याक हांवें किरकोळ चरणां दासी तुजेर कित्याक तुवें म्हजें दया दिश्ट घाले. आज आमकां आमचेर जण एकल्याचेर त्या सुम्यान दयाळ दिश्ट घाला. त्या खातीर हे क्रिसमस करूंक आमी फावो जावन आसा. त्या खातीर हे क्रिसमस रडोन न्ही हे क्रिसमस पातकां सांगता जिवन न्ही हे क्रिसमस मोसरान जिवन न्ही हे क्रिसमस राग दवर न्ही हे क्रिसमस म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू सकाळ तो रात मनशार पिवन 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 पातकाचे सवय न्ही. हे क्रिसमस एक पवित्र जेजू भाग्यवंत तो जावन आसा.
आमच्या काळजान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या जिवितान जाण घेवन आसा. एन्जॉय करा जेजूच्या नांवान. जाण एकले आमचो हात एक घडीभर आमच्या काळजात दवरया. कोणूय ह्या दिसांनी कुमसार जावना, बऱ्या रितीन कुमसार जाय आमच्या मोगाचे. जावं फुडें खंय खंय तुमकां टायम ना जाल्यार टायम काडून तुमी कुमसार जाया. आमी कुमसाराक तयार जावया. भितर आमचे भितर कितें आसा काडून भायर घालया. नवें जिवीत आमकां तो जेजू लाभयतलो. आज तुमच्या दोळ्यांतली दुकां सगळीं नापयस जातली. संतोष, खुशालकाय, समाधान तुमच्या जिवितान देवान येतली. एक घडीभर मागया मोकळा जेजू. आज मागता ह्या क्रिसमसाच्या तयारेर आसच्या तुज्या जल्माच्या दिसा आमी तयार जावन रावता आसतना आमची काळजां मनां उसवाडाय जेजू. सोम्या आज कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आसा. सोम्या तांकां जाणवायन बोर जेजू. शिकले मोती कुराना सोम्या तुज्या स्पिरिटान तांकां बोर जेजू. तांची अस्कत काय पयस कर. बरे मार्क्स ते घेवन दी जेजू. आज मागता म्हज्या जेजू. बरी भलायकी जण एकला पळय. आज कोणी खंयच्या टेस्ट वयता जाल्यार तांची दुकां संतोषान बदली म्हज्या जेजू. तांच्या टेस्टात तूं आशिर्वादीत कर जेजू. आज हाताखाली कामां बंद पळय. भायल्या गांवांत कोण आज इंडिया घेवचे आसा जेजू. सुरक्षीत तरांचे पैर जावन कोणाक एक क्रिसमसाक आज पयशांचे प्रॉब्लेम आसा, रीण आसा, या फेस करून कांय सुना तूंच ताका आदार दी जेजू. करपला पळय बेसावानी वर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. तुज्या विण्याक सबर सर्यो आसा, तांतली एक सावकां वत्रेक. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आयचो दीस आमच्या जण एकलो असो आशिर्वाद असो, बेसाम असो आनी नंदान जाल्लो जावं दी. ह्या दिसा हाता घाल्ले हर एक काम आमचे तोच जेजू पोंताक पावोवन दी. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो ह्या 2 हप्त्यांनी 2 हप्ते ब्रेस्तारा आमच्या बँड्रा इश्टान मागणें आसचें ना. माग्या आमी एकामेका खातीर आनी प्रत्येक तरां सोम्याची कृपा आनी काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक सूख मागतां. म्हज्या घोवाक आनी पुताक जून म्हयन्यांत आबुधाबीन कोरोना पॉझिटिव्ह जालें. 1 हप्त्या भितर संपूर्ण तरान गूण जाल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजांत दावनर्गां दितां. म्हाका देवाचें उतर दिल्लें सॅम 46:1 आनी तशेंच हांव 121 सॅम रिपीट करनासली. जेरमाया 17:14 30:17 रिपीट करनासली. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजो एक दोळो सुमार तेंमतान दूख आसलो. आतां मस्त गूण जाला आनी तो संपूर्ण तरान गूण जातलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. तिसरी, म्हजी गाडी एक्सिडेंट जावन 4 फीट सकयल पडली जाल्यारय म्हाका कांयच मार जावंक ना. गाडी मस्त डॅमेज जाली. देवान राख केल्ल्या खातीर हांव काळजांत दावनर्गां दितां. चवथी, म्हज्या नेबरांनी म्हज्या वयर सूख नासतना कंप्लेन दिवन म्हाका शिरकोन घालें जाल्यारय देवान म्हाका सूण घालूंक ना. म्हाका इयरिंगाक आपयलें. हांव जपानिया 3:17 झेकारिया 2:9 जॉब 42:2 सदांच रिपीट करनासली. म्हाका कोणूच सपोर्ट नासली जाल्यारय देवान म्हाका सूण घालूंक ना आनी म्हाका संपूर्ण तरान जीक मेळ्ळी. तशेंच म्हज्या दुयेक जणवाय खातीर हांव मागताली आनी ताका आतां शिकोवंक मस्त इजी जाता. इजाया 11:2 सदांच आमी रिपीट करनात आसा. ज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव काळजांत दावनर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा खातीर सदांच मागतां. तांकां सदांच देव बऱ्या भलायकेन दवरूं दी म्हणून मागतां. अर्गां जेजू, ओगळाब जेजू, महिमा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. हांव म्हज्या 3 वर्सांच्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भुरग्याक 6 म्हयन्यांत शेळ आसली. ते कालेक इतल्या वखदां केल्यारय उणें जायनातली. ताका न्हिदल्या वेळार ताका उस्वास काडूंक जायनातलें. नाकांतल्यान जोरान आवाज येतलो. डॉक्टरा कडेन दाखयल्याक ती म्हणाली ताका नाकांत मास्कोटा बरी आसा म्हणून आनी तिणें 3 म्हयन्याचें वखद दिलें.
हांव तूं उणें नासल्यार सर्जरी करीचें पडत म्हणून म्हणाली. म्हाका काल करचें म्हूण कळोंक ना. तवळ म्हज्या मम्मीक म्हाका ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालूंक सांगलें. हांवें पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें उतर सदांच रिपीट करनासलीं. आनी आतां ताजी शेळ संपूर्ण रावल्या. ताच्या नाकांत आतां कांय आवाज आयकना. बरें करून तें उस्वास काडटा. हे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच गेल्या त्या हप्त्यांत म्हज्या भुरग्याक जोर ताप आनी खोंकली सुरू जाली. तें कांयच पोटाक कांय नासलें. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका जेरेमिया 33:6 हें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनासलीं. आनी दुसऱ्याच दिसा ताजो ताप उणो जालो. ताची भलायकी बरी जाली. हे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक हांव अर्गां दितां. तशेंच देवान म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कुटुंबांत साबार उपकारां केल्यात. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमचे खातीर मागल्याक. तशेंच देव तांकां व्हरत्या आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एल्बिना. गेले 2001 हांव तिनी फावटीचे मागणे आयकतां आनी जायती टेस्टिमनी हांवें दिल्यात. आयज हांव 4 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पूण पयल्याच फावटी देवा कडेन बोक्षिणें मागता टेस्टिमनी दिवंक लेट जालें म्हणून. पयली टेस्टिमनी आसा, म्हाका गेले 5 वर्सांतल्यान प्रेशराचे प्रॉब्लेम चालू आसलेले. खूब घाम सुट्टालो, जीव भियेतालो, हाता पांयांक मुंगे येताले, काम करूंक मन जायनासलेलें. हांवें पिटिशन बरयलें, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें, रीड केलें आनी आतां म्हाका खूब बरें आसा. दुसरी टेस्टिमनी आसा, म्हज्या घोवाचो पासपोर्ट गेले 8 म्हयन्यासान मेळनासलेलो. हांवें पिटिशन बरयलें, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें, रीड केलें, 1 म्हयन्याच्या भितर पासपोर्ट फायलेच्या भितर मेळ्ळो. तिसरी टेस्टिमनी आसा, म्हजे पती हॉस्पिटलान काम करता. ताचे सांगात एकलो एडमीट जालो. ताणें आपणाक भूक लागले, खावंक कितें तरी हाड म्हणून सांगलें. तें पळोवन ऑपोजीट पार्टीन ताचे अगेन्स्ट कंप्लेन करूंचें चिंतलें आनी म्हज्या पतीक फायरींग दिवंक म्हणून तेंच्यांनी डिसायड केलें. पूण हांवें पिटिशन बरयलें, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें, रीड केलें. म्हज्या पतीक कांय लेटर दिनासतना मोगान ताका समजून सोडून धाडून दिलें. चवथी टेस्टिमनी आसा म्हजी. आमी 8:15च्या मिसाक दोनी भुरगीं हांव म्हजो पती वयता. पूण क्रायस्ट द किंगच्या मिसा दिसा म्हजी भुरगीं म्हणूंक लागलीं आमी 9:30 मिसाक वयतल्यात. आमी दोगां मिसाक गेल्यात, मीस आयकलें. फायनल ब्लेसिंगच्या वेळार वयसान चालू पंखो म्हज्या रायट सायडीक पडलो आनी म्हज्या मुखार एक भयणी आसलेली. आमकां दोगांकय कांय जावंक ना. सामकार ऑल्टरा कडेन हांवें पळयलें, जेजूचे फेस स्मायलींग दिसून जेजू म्हाका सांगता की भियो नाका, हांव आसा. इतलें म्हणून म्हज्या तोंडार खुशी येयली म्हणून देवाक काळजांतल्यान धन्यवाद दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून मागता. ते सांगाता वावरणाऱ्या हर एका भाव भयणींचेरय देवान आशिर्वाद घालूंचे आनी हे मागणे अख्ख्या संवसारा पर्यंत पावूंचे आनी सगळ्यांच्या जिवितांत परिवर्तन जावं देवा लागीं मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजू जावं आर्गांतीन वास. म्हजें नांव सुकुरीन. म्हजी हांव पयली टेस्टिमनी दितां. म्हज्या पोटांत जायते त्रास जाताले. दीस रात म्हाका सारको सुशेग नासलो. पोटांत चड दूख जाताली. हांव हॉस्पिटलांत गेलें. डॉक्टरान सांगलें ब्लड टेस्ट कर म्हूण. आनी ते दिसा म्हाका कांय सजमनासलें कितें करूं तें. ते मदें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपां पिटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. इस्तुत्राचो 21:130 ओळ 1 आनी 2. इस्तुत्राचो 22:40 ओळ 1. हें देवाचें उतर हांव म्हज्या मागण्यांत सदांच वाचतालें आनी आयज हांव देवाच्या आशिर्वादान म्हाका बरी भलायकी आसा.
हे पासत हांव आर्गां दितां जेजूक, आर्गां जेजू, आनी तशेंच बरें मागतां म्हज्या पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशा आनी ताच्या टिमा देव बरें करूं.